आयज आमची हरमल गांवांतली मनीषा कोरकणकर जिल्हा पंचायतीक रावल्ली आहा, तर हांव तिका बेस्ट विशीस दिता आनी आमकां कॉन्फिडन्स आहा की खरेंच ती निवडून येतली. भारतीय जनता पक्ष आणि मांद्रे, सॉरी, मांद्रे मतदार मंडळातले आणि आमच्या हरमल मतदारसंघ झेडपी पंचायत इलेक्शनाच्या संदर्भात आमकां सौभाग्यवती मनीषा संतोष कोरकाणकर ही उमेदवार जाहीर जाली आणि आमी तेचो प्रचार सुरूय केलो. प्रचार बघता आणि सगळ्यांची उपस्थिती बघता अशें दिसता की नक्कीच आमी हे हा तो विजय प्राप्त करतले. सगळ्यांक विनंती करता की सगळ्यांनी अशेंच काम करून फुडचे दिवस आहा ते बी अशेंच काम करून, अशेंच काम करतले आमी आनी भरघोस मतांनी तांकां निवडून हाडून विजयी करतले. मनीषा संतोष कोरखणकर. म्हाका भारतीय जनता पक्ष व महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष यांची संयुक्त उमेदवारी येता त्या जिल्हा परिशद, जिल्हा पंचायत निवडणुकीक मेळ्ळेली आसा. आयज आमी श्री देव रवळनाथ हेंचें दर्शन घेवन आयज हरमल गांवांत आमी प्रचार करतले. तर हांव सांगूंक सोदता की आमचे जे भारतीय पक्षाचे कार्यकर्ते आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे कार्यकर्ते आसात, तेंचो म्हाका फूल सपोर्ट आसा. आमचे भारतीय पक्षाचे आमचे ज्येश्ठ नेते आसात, मांद्रे मतदारसंघाचे माजी आमदार श्री दयानंद भाई सोपटे, तसेच आमचे मांद्रेचे आमदार माननीय श्री जीत भाई आरोलकर, पेडणेचे आमचे भारतीय जनता पक्षाचे आमदार श्री प्रवीण भाई आर्लेकर, आमचे सगळे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते व महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे कार्यकर्ते आणि हांगा जमिल्ले सगळे म्हाजे भाव, आमच्या गांवचे पालये, हरमल केरी गांवचे सरपंच, उपसरपंच ह्यांच्या सगळ्यांच्या सपोर्टान म्हाजो विजय निश्चित जातलो हेची म्हाका आशा आसा. जिल्हा पंचायत निवडणुकीक आज मनीषा कोरकणकर ही फॉर्म भरून आयज प्रचाराक चालू केल्ले आसा. आयज तेणी खरेंच एक उमेदीची गोश्ट आसा. सगळे कार्यकर्ते जमलेले आसात आनी खरेंच भरघोस मतांनी आयज ताका निवडून दिवप हें आमचेंच काम आसा. सगळ्या कडेन फिरोवन कोरगांव पर्यंत, हे पर्यंत सगळ्याक हे जावन खऱ्या बहुमतांनी ताका निवडून दिवप हें आमचें काम आसा आनी आमी तें करतलो, इतकें सांगून मी दोन शब्द म्हाजे. हांव हरमल गांवची पंचायत मेंबर दिव्या देवू गडेकर आनी आमचे सगळे पंच मेंबर जमले आसा हांगा. आज ही आमची गांवची मनीषा कोरकणकर बीजेपी उमेदवार म्हणून रावल्ली आसा. ताका आमचो सगळ्यांचो सपोर्ट आसा आनी ती पयले 5 वर्सां पूर्वी पंचायतची मेंबर, सरपंच होती आणि त्यांनी बरें काम केलां म्हणून आमी आतां हे सगळे गांवकारी, आमचे पंच मेंबर जमलेले आसा. ताका बरो सपोर्ट करून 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 ताका बऱ्या मतांनी ताका निवडून हाडटले. खरें खरेंच भाग्यवान आसा, कारण सबंद जगाचेर ज्या भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान वर्चस्व गाजयलें, अशा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्याच्या पक्षाचे आज आमी सदस्य आसा. खरेंच आमकां अभिमान आसा. आनी सरकारान आज आमची जी जिल्हा पंचायत सदस्य आहा, सौभाग्यवती मनीषा कोरखणकर, हिचेर विश्वास दाखयलो आनी एक सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक आज येदी व्हडली भारतीय जनता पक्ष तिकेट दिता, म्हणजे हाचो अर्थ की गांवोगांवी, सबंद घरोघरी आज भारतीय जनता पक्षाचें कार्य कितें आसा हें सगळ्यांक कळ्ळेलें आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा खाली भारतीय जनता पक्षान ह्या गोंयान जो अफाट असो डेवलपमेंट जाल्लो आसा आनी त्याच डेवलपमेंटा लागून हांगा प्रत्येक जाण एक जस्ट फोन गेलो, मॅसेज गेली काय हांगा सगळी कार्यकर्ते हांगा मुद्दाम, हांगा वोटर्स मुद्दाम भारतीय जनता पक्षा खातीर येता, कारण भारतीय जनता पक्षाचें काम करप हें नुस्तेंच काम न्हय, तर ही भारताची सेवा आसा आनी ही सेवा आमी ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या माध्यमातून घरोघरी आज करीत आसा. जे पद्दतीन नरेंद्र मोदी काम करता, ते त्याच पावलाचेर पावल दवरून डबल इंजिनाचें सरकार घेवन आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत हांगा काम करता आनी तेचीच प्रेरणा घेवन प्रत्येक कार्यकर्तो घरोघरीन ज्या पक्षाचें दिल्लें काम, दिल्ली योजना, दिल्ले जे जे कार्य आसा ते करून आज हांव प्रजय फेर्नांडीस, पंच, विलेज पंचायत आरांबोल आनी आयज आमी मनीषा कोरकणकर हाच्या प्रचाराक भोंवता. आतांच आमी श्री देव रवलनाथ हाच्या पांयां पडोन ताचो आशिर्वाद घेवन आतां भायर सरल्या आनी जे परे आमी दिसता, आयज एवरी डे, आतां 8 दीस जाले भोंवता, एवरी डे आमचो लोक वाडता, आमची जी सपोर्टर वाडतात. सो ते बरें आमकां दिसता की आमच्या मनीषा कोरकणकाराची जीत ही शुअर जातलीच आनी ताका आमचो MLA जीत आरोकर हाचोय हाचोय सपोर्ट आहा. तेच परी दुसरो आमचो आदलो MLA Sopte भाई ताचोय सपोर्ट आहा. सो जे बरें आमी आतां भोंवता ते बरें आमकां दिसता की तेची जीत ही शुअर आसतलीच. Thank you. आतां सगळे आमच्या फूल आरंबोल ही आरंबोल जावं कोरगांव दुसऱ्यो विलेज केरी आनी पाले हांच्या लोकांक सगळ्यांक विनंती करता की संतोष, हांव संतोष म्हणटा कित्याक तो आमचो एक आदलोसून फ्रेंड आनी तो जे पर्यंत तोय आदी काम करता, वावर करता इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान, केन्नाय ताका आपयलो काय तो येता. सो हे फुडें तो आसतलो आमच्या वांगडा सपोर्ट, म्हणजे काम करपाक वावर आपलो काम चालू दवरतलो. सो मागता सगळ्या लोकां लागीं आमच्या मनीषा बायक जाता तितल्या वोटी, म्हणजे खूब वोट मतांनी ताका जिखून दिवचें म्हणून. Thank you.